नरेंद्र मोदींचो वाडदिवस आणि त्याचबरोबर कार्यक्रम हे फुडले 15 दिवस पर्यंत चलतले. काल आमचे रक्तदान शिबीर जे आशिल्ले त्या रक्तदान शिबिराच्या निमतान अनेक ठिकाणी रक्तदान झाले. सांगपाक खूप खुशी दिसता की फर्स्ट टाइम भारतान रक्तदानाचो विक्रम झालो. इतले मोठे प्रमाणात रक्तदान केन्ना जावनाशिल्ले. आयज अनेक ठिकाणी आमचे हेल्थ कॅम्प सुरू आसा. कुर्तरीम आसतलो किंवा मागीर म्हापसा ह्या अनेक ठिकाणी हेल्थ कॅम्प जे सुरू आसात. ताजे नंतर फाल्यां आमचे नरेंद्र मोदीजींच्या कार्यकाळाचेर जे एग्जिबिशन आसा त्या एग्जिबिशनाची सुरवात जातली. ताजे पयले एग्जिबिशन जे आसा ते फाल्यां पणजे आसा. ते 2 दिवस चलतले, 19 तारीख आनी 20 तारीख. फाल्यां ते 11 वरांचेर सुरू जातले आनी 20 तारखेक 6 वरांचेर ते सोंपतले. ताजे स्थळ आसा ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. ताजी जी आर्ट गॅलरी आसा त्या आर्ट गॅलरीन ते सुरू जातले. त्याच बरोबर ताजे नंतर 22 आनी 23 तारखेक एग्जिबिशन जे आसा ते म्हापसा जातले. ते म्हापसा हनुमान नाट्यगृह. मडगांव जे आसा ते 26 आनी 27 तारखेक जातले. ते रविंद्र भवनान जातले. आनी त्याच बरोबर कुडचड्या हे 28 आनी 29 तारखेक जातले. आनी ते कुडचड्याचे रविंद्र भवनान जातले. अशे हे 4 कडेन जे कार्यक्रम जे आसात त्या कार्यक्रमाक सगळ्या गोमंतिकांनी हजर रावचे. तांचो जो येदे व्हडली तपश्चर्य आसा त्याच बरोबर 21 वर्सांची तांचे पूर्णपणे उच्च पदावली जी कारकिर्द आसा देशाक समर्पित अशें नेतृत्व जें आसा त्या तांणी केल्ले सगळे तांचे फोटो एग्जिबिशनांतल्यान आमी दाखयतले. एक कडेन मदीं खंय तरी आमी इवन स्क्रीन दवरुनूय बीन काही तांची भाशणां काही तांचे प्रकल्पांचे उद्घाटन आसतले तांचे विचार आसतले जे तांणी अनेक जाग्यांनी शेअर केल्ले आसा. मन की बात आसतले किंवा आनी आसतले आणि ते आम्ही तातूतल्यान बी दाखोवपाचो सुरवात करतले.